मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, थोडे फावटी थोड्या मनशांनी सांगचे आमी आयकलां. म्हाका आनी ताका समाना. म्हाका आनी ताका इश्टागत ना. आमकां आनी तांकां मोगमय पास ना. आमकां आनी तांकां एकामेकाक समाना. आमी तांचे लागीं उलयना, ती आमचे लागीं उलयनात. आमी तांच्या घराक वेचे म्हणून ना, आमच्या घराकी ती येनात. हांवें तो मेळ्ळ्यार ताचें तोंड पळोवचें म्हूण ना. तो या तेय म्हाका वाटेर मेळटा आसतना तोंड अनेक कुशीन गुंडावन चलतच रावता. अशें हेरांनी सांगचें आमी आयकलां आनी आमीच सबार फावटी अशें हेरांक सांगलां. थोड्या तेंपा आदीं एका घरा गेल्ल्या वेळार त्या घरांतल्या एका भावा लागीं ताच्या शेजाऱ्या विशयांत आमी विचारल्या वेळार तो म्हजे लागीं म्हणालो, ब्रदर, वी आर नॉट इन गुड टर्म्स. आमकां आनी तांकां समाना म्हणून ताणें भोव अपुरबायेन इंग्लिशान म्हाका सांगलें, वी आर नॉट इन गुड टर्म्स. कितें कारण? संबंध बरो ना, मोगमय पास ना, इश्टागत ना, सळावळ ना, एकामेकाक सलाम करिनात, एकामेका बोरें मागिनात, एकामेका उलयनात, एकामेकाच्या घरा भेट दिनात, हांच्या घराक तांकां आपोवणें ना, तांच्या घराक हांकां आपोवणें ना. कितें कारण? कितें कारण? एकच एक शब्द, दोन अक्षरांचो एक शब्द. खंयचो तो? राग. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांकां आनी तांकां समाना, सळावळ ना, मोग ना, इश्टागत ना, संपर्क ना, संबंध ना. एकामेका तोंड पळयनात, एकामेका आपोवणें दिनात, एकामेका उलयनात. राग कारण जावन आसा. इस्रायलाचो पयलो राय साऊल, आनी ह्या साऊला वरवीं त्या फिलिस्तिया गोल्याताक जिवेशी मारूंक जावंक नातलें. गोल्यात एक धाटो मोठो सैनीक, शक्तिवंत शिपाई फिलिस्तियाचो. इस्रायलाचेर दाड घाल्ल्या वेळार इस्रायलाच्या राया साऊलाक त्या फिलिस्तिया गोल्याताक जिवेशी मारूंक चलवंक जावंक नातलें. तवळ साऊलाक आदाराक येवन त्या फिलिस्तियाक जिवेशी मारन इस्रायलाक नांव हाडलो कोण? दावीद. अशें त्या फिलिस्तिया गोल्याताक जिवेशी मारन साऊल परतून फाटी आपल्या गांवाक येत आसतना, इस्रायलाक येत आसतना इस्रायलाच्यो स्त्रियो कितें म्हणून गायन करतात आयका. सामुएलाचें पयलें पुस्तक 18 अवस्वर 26 दावी वळो. सामुएलाचें पयलें पुस्तक 18 अवस्वर 26 दावी वळो. फिलिस्तियांक जीवशी मारून दावीद परतो येताना, दावीद पाटी येत असताना, साऊल पाटी इस्रायलाक येत असताना, स्त्रियो इस्रायेलीच्या सर्व
इस्रायलांतल्या सर्व शहरांतल्यो स्त्रियो भायर सरल्यो भायर आयल्यो आनी घुमट धरून आनी घुमाट धरून कासाळे वाजोवन कामसाळे वाजोवन आनी उल्हासाची बोब मारून आनी उल्हासाची बॉब मारून गायन करीत आनी नाचत आनी नासून नासून सावल रायाक मेळूंक आयल्यो सावलू रायाक मेळोंक आयल्यो. मुखार ऐका. त्या स्त्रियांनी नाचून नासून अशें गायन केलें. तांच्या राया मुखार सावलू राया मुखार इस्रायलाच्या स्त्रियांनी नासून अशें गायन केलें. ऐका. सावलान जीवशी मारल्यात आपल्या हजारांक दाविदान आपल्या 10,000 प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. राया मुखार त्यो स्त्रियो दाविदाक होगोळसितात. तो वळ कितें जाता ऐका. मुखले वळो. सावलाक एकदम राग आयलो. हे आयकोन सावलो रायाक एकदम राग आयलो. हे गायन ताका मानले ना. ताणे मुळे ताणी दाविदाक 10,000 दिले आनी म्हाका फकत 1,000 मात्र. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. फिलिस्तियाक त्या गोल्याताक जीवशी मारले दाविदान आपल्या पवित्रत्म्याच्या सक्तेन. आणि अशें दावीद पाटी येत असताना सांगत साऊल पाटी येत असताना इस्रायलाक येत असताना इस्रायलाच्यो स्त्रियो कामसाळे घेवन नासून आयल्यो साऊल राया लागीं आनी गायलें तांणी साऊलान जीवशी मारलें 1,000, दाविदान जीवशी मारलें 10,000. हे आयकत असताना ताका राग आयलो. साऊल रायाक दाविदाचेर राग आयलो. मुखार कितें घडलें ऐका. रायपणा शिवाय ताका हेर कितें जाय. त्या दिसांतावन साऊल राय दाविदाक मोसरी नदरेन पळोवंक लागलो. मुखार ऐका. दुसरे दिसा देवान धाडलेलो एक दुष्ट आत्मो सावलाचेर आयलो आनी आपल्या घरांत तो आवेशान भरून आसलो. केन्ना साऊल राय दाविदाक मोसरी नदरेन पळोवंक लागलो त्या वेळार देवानच धाडलेलो एक दुष्ट आत्मो साऊल राया थंय प्रवेश जालो आनी ताच्या घरांत साऊल आवेशान बरोवन आसलो. मुखार ऐका. दावीद सदांचे बरी सितार वाजयतालो. सावलाच्या हातांत एक भालो आसलो. हांव दाविदाक वणटी खिळयतलो अशें चिंतून ताणें भालो उडयलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्या भावनांनी बेणीनो साऊल दाविदाचेर राग दवरनासा पूण दाविदाक साऊलाचेर राग ना. साऊलाक दाविदाचेर क्रोध आसा, द्वेष आसा, हगे आसा. इतल्या लोकां मुखार हांव चिल्लर जालो. तुवें आतां नांव वेलाय, तूं नांवार्थीक जालाय, सगळे आतां तुका मानतात अशें म्हणून साऊलाक दाविदाचेर राग आयला, मोसर उपजाला, क्रोध द्वेष उपजाला आनी हातांत बालोक घेवन मोतींत चिंता साऊल दाविदाक आत्तां हांव काण त्या वणटीक किळायता. ताच्या मतीक समाधान ना, ताचे थंय संतोष ना. पवित्रात्म्यान अभिषेक जाल्लो तो एका काळार साऊल राय, पूण केन्ना मोसोर ताचे थंय उपजालो, दाविदाचेर ताका राग आयलो, द्वेष आयलो, हगे आयले, ताचे थंय असलो पवित्र आत्मो गेलो, दुश्ट आत्मो ताचे थंय प्रवेश जालो आनी ताचे थंय क्रोधाची, द्वेषाची, हग्याची चिन्हां बरोवन आयली. पूण दावीद सदांचे बरी सितार वाजयतालो. तो संतोशान आसलो.
ताका कोणाचेर राग ना, कित्याक देवान ताका दिल्लें काम ताणें केलां. गोलियाताक ताणें जीवशी मारला आनी इस्रायलाक ताणें इस्रायलाचें सैनाक ताणें नांव वाडलां. इस्रायल देवाचें सैन जावन आसा, तें देवाच्या राजाचें सैन जावन आसा. त्या सैनाक ताणें बरें नांव वाडलां. इस्रायलाक सोडूंक दिवना फिलिस्तियांच्या हातांत. आनी आपलें काम केल्लें म्हणल्यार तृप्तेन तो आसा, संतोशान तो आसा, सदांचे बरी सितार वाजोवन आसा. हेंच घडटा म्हज्या भावान आनी भयणीनो आमच्या जिणेंत. म्हज्या आनी तुमच्या जिणेंत सबारबोडी हेंच घडटा. ताणें म्हाका तशें केलें, आनी म्हाका नश्ट केलो, ताणें म्हाका घात केलो, आनी म्हाका अन्याय केलो, ताणें म्हाका वायट केला, ताणें म्हजें नांव पाड केलां, ताणें म्हज्या विशयांत खोडी कोलपाक काडल्यात. अशें म्हूण सांगून हेरांचेर आमी देश द्वेश दवरता, राग दवरता, हगें दवरता, जिद्द दवरता, क्रोधान भरता. आमकां तांचेर राग आसता, आमकां तांचेर हगे आसता, पूण तांकां हें खंयचेंय कळीत आसना. तीं सुशेगाद आसतात, तीं संतोशान आसतात, तीं कंतीन जियेनात, तांचें तें कसली सकंत आसना, तीं समाधानान आसतात. पूण जर तर हांव द्वेश दवरता, हांव राग दवरता, हांव हगें दवरता, द्वेश दवरता, म्हाका समाधान ना. हांव बसल्यारी, उठल्यारी, न्हिदल्यारी त्या व्यक्तीचीच म्हज्या मतींत शिन्ना. तो व्यक्ती म्हज्या जिणेचें केंद्र स्थान जाता. म्हज्या काळजांतली कृपा, म्हज्या काळजांतलो संतोष, म्हज्या मतींतलो उल्हास, म्हज्या जिणेचो तो उजवाड हें सकड हांव होगडायता. सबार फावटी आमच्या जिणेंत अशें घडलां. हेरांनी आमकां केल्ल्या वायटा खातीर, तांणी आमकां केल्ल्या अन्याय खातीर, तांणी आमकां दिल्ल्या त्या दुखी खातीर तांचेर आमी राग दवरून बसल्या, तांचेर आमी हगें दवरून बसल्या. पूण त्या वेळार तीं संतोशान आसलीं. म्हाका तांचेर आसचें हगें, म्हाका तांचेर आसचो द्वेश, म्हाका तांचेर आसचो तो क्रोध तांकां कळीत आसना. तीं सुशेगाद आसतात. राग, राग, क्रोध ह्यो दोनी वस्तू नश्ट्यो म्हणटा देवाचें उतर. राग आनी क्रोध ह्यो दोनी वस्तू नश्ट्यो. सिराकाचें पुस्तक 27 अवस्वर 30वी वळटावन 28व्या अवस्वराच्या 7व्या वळी पर्यंत. बुक ऑफ सिराक चॅप्टर 27 वर्स 30 टू चॅप्टर 28 वर्स 7. राग आणि क्रोध, राग आणि क्रोध ह्यो दोनी वस्तू नश्ट्यो. राग आणि क्रोध ह्यो दोनी वस्तू नश्ट्यो म्हणटा देवाचें उतर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ह्यो राग आणि क्रोध म्हणल्यो ह्यो दोन वस्तू नश्ट्यो म्हणून कळीत आसल्यारी कोण ताका वेंग मारता? ऐका, सिराकाचो ग्रंथ 28 अवस्वर पहिली वळ. तरी पातकी ताका वेंग मारता. पातकी राग आणि क्रोध म्हणल्या दोन वस्तूंक वेंग मारता. सर्वेस्पोर फारीकपण घेतल्याचे फारीकपण घेतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. ह्यो दोन वस्तू नश्ट्यो, ह्यो दोन वस्तू खोट्यो, ह्यो दोन वस्तू मनशाक नाश करतात, मनशाचे समाधान नाश करतात, मनशाचो संतोष बिबाडतात, मनशाक असले उजवाड तो काण सोडतात. ह्यो दोन वस्तू राग आणि क्रोध म्हणल्यो दोन वस्तू. तरी कोण ताका वेंग मारता? पातकी ताका वेंग मारता. बुद्धवंत मनीस ताका वेंग मारिना, जाणतो मनीस ताका वेंग मारिना. देव बिरांदीचो मनीस, बाबार्थान जियेतलो मनीस, देवाच्या आत्म्याच्या सत्यान जियेतलो मनीस त्या दोन वस्तूंक वेंग मारिना. खंयच्यो त्यो दोन वस्तू? राग आनी क्रोध. कित्याक मनशाक राग आनी क्रोध म्हणल्यो दोन वस्तू कितें करूंक लायतात? फारीकपण घेवंक लायतात. राग आनी क्रोध म्हणल्यो दोन वस्तू केन्ना मनशाच्या काळजांत उपजतात? त्यो मनशांतय फारीकपण उपजाशें करतात. तेच आमी आयकलें म्हज्या भावान आनी भयणीनो. केन्ना सावलाच्या काळजांत राग आनी क्रोध उपजालो, ताची जिन्ना खंयसर उपजाली. पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तो बरो नासलो. देवाचें देणें ताका मेळिल्लें. ताका राय जावन अभिषेक केल्लें मनशांनी न्हय, देवानच अभिषेक केल्लें जावन आसा.
देवान वेचून काडलो राई पवित्रतेचें देणें ताका देवान दिल्लें आनी त्या रायाच्या सावलू रायाच्या काळजांत केन्ना राग आनी क्रोध म्हणल्यो दोन नश्ट्यो वस्तू उपजाल्यो फारीकपणाची चिन्हां उपजालीं. देवाचो आत्मो आसल्या मनशांतय म्हज्या भावांनी भयणीनो पळया असली राग आनी क्रोध म्हणल्यो दोन वस्तू उपजाल्यो आनी तो फारीकपणाची चिन्हां चिंता. ह्या बल्यान हांव ह्या दाविदाक वणटी खिळायतलो. फारीकपण कितें जाता फारीकपण घेतल्यार ऐका सिराकाचो ग्रंथ 28 अवस्वर दुसरी वळो पहिली वळो सिराकाचो ग्रंथ 28 अवस्वर पहिली वळो. तरी पातकी ताका वेंग मारता सर्वेस्पोर फारीकपण घेतल्याचे फारीकपण घेतलो. सर्वेस्पोर फारीकपण घेतल्यांचे फारीकपण घेतलो. कित्याक? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. कोण फारीकपण घेता ताचे सर्वेस्पोर फारीकपण घेतलो. दाविदाक नाच करून चिंतलें साऊल रायान. दावीद नाच जालो की जावना पूण कोण मेलो? साऊल रायस मरण पावलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कोण फारीकपण घेता या फारीकपणाच्या चिन्हां मतीन दवरून जियेता देवच सर्वेस्परस त्या व्यक्तीचेर फारीकपण घेता. देखूनच सांत पाऊल सांगता रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 12व्या अवस्वरांत 17व्या तावन 19व्या वळींत St. Paul's letter to Romans chapter 12 verse 17 to 19. St. Paul's letter to Romans chapter 12 verse 17 to 19. खंयच्याय मनशाक वायटाक वायट पाटी दिनाका. वायटाक वायट पाटी दिनाकात म्हणटा सांत पावलो. बगार लोकांच्या नदरेक बरें दिसता तें करूंक प्रयत्न करा. मुखार सुन. साध्य जाल्यार तुमकां तांकता ते परी समेस्ता लागीं समाधानान जियेया. म्हज्या मोगाच्यानो तुमी बिलकुल फारीकपण घेवचें न्हय. तुमी बिलकुल फारीकपण घेवचें न्हय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तुमी बिलकुल फारीकपण घेवचें न्हय. कोण फारीकपण घेता ताचेर सर्वेस्परस फारीकपण घेता. सबारपोटी आमी चिंताव ताणें म्हाका अशें केलां, ताणें म्हाका वायट केलां, ताणें म्हाका अन्याय केला, ताणें म्हाका घात केला, ताणें म्हाका नश्ट केला, ताणें म्हजी आस्त स्वाधीन केल्या, म्हजें म्हणलें ताणें आपणायलां. ताका हांव शिकयतलो बोध. म्हाका एक दीस येता, म्हाका एक वेळ येतलो ನನಗೂ ಒಂದು ದಿನ ಬರುತ್ತೆ. त्या दिसा हांव ताका शिकयता, त्या दिसा हांव ताका पळयता, तवळ दाखयता हांव म्हजी छाती, तवळ पळयता ताका हांव एक हात. फारीकपणाची चिन्हां. देखून सांत पाऊल कितें सांगता ऐका परत. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 12व्या अवस्वरांत 19व्या वळींत St. Paul's letter to Romans chapter 12 verse 19. म्हज्या मोगाच्यानो तुमी बिलकुल फारीकपण घेवचें न्हय. बिलकुल फारीकपण घेवचें न्हय. तें देवाच्या क्रोधाक सोडा. देवाच्या क्रोधाक सोडा. देवाचें काम तें फारीकपण घेवचें. बऱ्याक बरें इनाम आनी खोट्यांक शिक्षा या ताका ख्यास्त दिवचें काम तें देवाचें सर्वेस्पराचें मनशाचें न्हय. फारीकपण घेवचें म्हाका सोडा. पळया हांवूच तें पाटी फारीक करता म्हणटा सर्वेस्पर. देवे हर एकल्याक फारीक करता, पाटी फारीकपण दिता म्हणटा सर्वेस्पर देव. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. मुखार सुनाय का. हाचे की वर्तें पवित्र पुस्तक असं म्हणटा. पवित्र पुस्तक असं म्हणटा तुजो दुस्मान भुकेता जाल्यार, तुजो दुस्मान भुकेता जाल्यार ताका जेवंक दी. ताका जेवंक दी. तो तान येता जाल्यार, तो तान येता जाल्यार ताका पियोंक दी. ताका पियोंक दी. अशें करून तूं ताच्या माथ्यार उज्याची जळती केंडां दळतलोय. उज्याची जळती केंडां दळतलोय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या भावान आनी भयणीनो पवित्र पुस्तक सांगता तुजो दुस्मान भुकेता जाल्यार ताका खावंक दी, तुजो दुस्मान थान येता जाल्यार ताका पियोंक दी. अशें करच्या मरिफात ताच्या माथ्यार उज्याची केंडां तूं दळतलोय. प्रेज द लॉर्ड.
हालेलुया. हेच उतार सांगता आमकां गादयेचें पुस्तक 25वा अवस्वर 21वे आणि 22वे बोळ. गादीचे पुस्तक 25वा अवस्वर 21वे आणि 22वे बोळ. बुक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 25 वर्स 21 and 22. कोणे तुका अन्याय केला, कोणे तुका मोस केला, कोणे तुका घात केला, कोणे तुका नष्ट केला, कोणे तुझे नाव पाड केला, कोणे तुका निंदा केल्या, कोणे तुज्यो कोडीकुलपां काडल्यात, हाका कितें गरज आहे म्हणून सांगता गादीचें पुस्तक 25वा अवस्वर 21वे आणि 22वे बोळ. तुजो दुस्मान बुकेता जाल्यार, तुजो दुस्मान तुका वायट केल्लो, तुका अन्याय केल्लो, तुका घात केल्लो, तुका मोस केल्लो, तुझे नाव पाड केल्लो, तुका निंदा केल्लो, तुका तुज्यो कोडीकुलपां काडिल्लो मनीस, तो तुजो दुस्मान बुकेता जाल्यार बुकेता जाल्यार ताका खावंक दी. ताका खावंक दी. तान येता जाल्यार पियोंक दी. तान येला जाल्यार ताका पियोंक दी. अशें तूं ताच्या माथ्यार ताच्या माथ्यार जळते इंगळे घालतलोय, जळते इंगळे घालतलोय, आनी सर्वेस्पर तुका इनाम दितलो. आनी सर्वेस्पर तुका इनाम दितलो. ಪ್ರೈಸ್ ದಿ ಲಾರ್ಡ್. ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ನಿನ್ನ ಹಗೆಯವನು ಹಸಿದಿದ್ದರೆ ಉಣಲು ಕೊಡು, ಬಾಯಾರಿದ್ದರೆ ಕುಡಿಯಲು ಕೊಡು. ಹೀಗೆ ಮಾಡುವುದರಿಂದ ಅವನ ತಲೆಯ ಮೇಲೆ ನೀನು ಉರಿಗೆಂಡಗಳನ್ನು ಸುರಿಯುವೆ, ಸರ್ವೇಶ್ವರನಿಂದಲೂ ಪ್ರತಿಫಲವನ್ನು ಪಡೆಯುವೆ. ಪ್ರೈಸ್ ದಿ ಲಾರ್ಡ್. हालेलुया. आता पळया, आता आम्ही समजून घेऊया आमच्या भावनांनी बहिणीनो, आमच्या दुश्मनाच्या माथ्यार उज्याची गेणा गलीजय म्हणता देवाचे उतार ते कशे म्हणून आम्ही समजूया. एक वरती शिकवण आज हांव तुमकां दिता. जेजूची शिकवणी जावन आसा. ह्या संवसारांत खंयच्याच मनशान ही शिकवण दिवना. हो संवसार वायटाक वायट फारी करूंक शिकयता. हो संवसार अन्याय केल्ल्याक फाटी अन्याय करूंक शिकयता. हो संवसार आमची निंदा केल्ल्याक फाटी निंदा करूंक शिकयता. आमचे नाव पाड केल्ल्याक फाटी ताचे नाव पाड करूंक हो संवसार शिकयता. ह्या संवसाराचो अधिपती कोण? देवसार. तोच हें शिकयता. वायटाक वायट दी, अन्यायाक अन्याय फाटी दी, नश्टाक तूं ताका नश्ट कर. आज एक वरती शिकवण जेजून म्हाका दिल्ली शिकवण, आज ती हांव तुमकां प्रगट करता. तो फाटल्या वर्सा क्लासा 2 वर्सां जावन आमच्या लागीं उलयना, सळा वळना, आमगेर कार्य जाल्यार ताका आपोवण येना. तांच्या कार्याक आमकांय आपोवण दिना. मुखार मेळटा मिसा घेताना, बाजराक येताना, इस्कॉलाक येताना, कामाक येताना मुखार मेळटा. न्ही गे? तो तुजेर उलयना, तूं वचून ताचे लागीं उलय. तो तुका सलाम मारिना, तूं ताका सलाम मार. तो तुका तुज्या कार्यांक ताच्या कार्यांक तुका आपयना, तूं तुमच्या घरच्या कार्यांक ताका आपय. कितें आयलोय हांगा तुज्या बागलार? कोणे आपयलें तुका? म्हणात. फाटीं घरा येवन तूं सुशेगाद न्हिदतलोय, तूं सुशेगाद न्हिदतली, पूण ताका न्हीद पडना. तिन्स गेंडा ताच्या तकलेर पडची. गेंडा म्हळ्यार तिन्स म्हज्या भावांनी भयणीनो. ताका न्हीद ना, ताच्या अंतस्करण ताका सोडिना. कित्याक? केन्ना तुमी बरें मान दाखयतात, केन्ना हांव बरें मान दाखयतां. म्हज्या दुस्माना लागीं, तुमच्या दुस्माना लागीं तवळ ताचे थंय देवाची सकत देंवन येता. देवाची सकत देंवन येता आनी ताका परिवर्तन करता, ताका रुपांतर करता, ताका बदलिता. देखूनच न्ही की जेजून सांगलें, दुस्मानाचो मोग कर. मातावाचो वांजेल 5वा अवस्वर 30 आणि 8वी आणि 9वी वळ. गॉस्पेल ऑफ सेंट मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 38 and 39. दोळ्याक दोळो. एका काळार असली एक रिवाज असली, हमू रब्बी म्हळ्यार रायान करून गेल्ली रिवाज. दोळ्याक दोळो
आणि दांतांक दांत आणि दांतांक दांत अशें सांगलें तुमी आयकलां. अशें सांगलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगता, जेजू म्हणटा हांव तुमकां सांगता, तुका वायट करतल्याक आड राव तुका नाका. वायट करतल्याक आड राव नाका. कोणी तुज्या उजव्या पोल्याक थापाड कोणी मारीत तुज्या जाल्यार उजव्या पोलाक तापाड मारीत जाल्यार गुवोन तुजो दावो पोलोय ताका दाखय. गुवोन तुजो दावो पोलोय ताका दाखय. लुकाचो एवांजेल 6 वर्स 27 आणि 28 वोळ. गॉस्पेल ऑफ सेंट लूक चॅप्टर 6 वर्स 27 and 28. ऐका तीच जेजूचें उतरां. गॉस्पेल ऑफ लूक चॅप्टर 6 वर्स 27 and 28. जेजून आमकां दिल्ली शिकोवण दुसऱ्या खंयच्याच मनशान आमकां दिवंक ना. असली शिकोवण, बोगसाण्याची शिकोवण, मोगाची शिकोवण, सोडदोडीची, राजी संधानाची शिकोवण. ऐका लुकाचो एवांजेल 6 वर्स 27 आणि 28 वोळ. पूण म्हाका कान दितेल्या जेजू तुमकां म्हणटा हांव सांगता, म्हाका कान दितल्या न्हू तुमी ऐका. तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा, दुस्मानाचो मोग करा. तुमकां द्वेषितल्यांक बरें मागा, तुमकां द्वेषितल्यांक बरें मागा. तुमकां शिरापतल्यांक आशिर्वाद दिया, तुमकां कोण शिरापता तांकां आशिर्वाद दिया. तुमची निंदा करतल्यां पासत मागा, तुमची निंदा करतल्यां पासत मागा. दुस्मानाचो मोग करा, द्वेषितल्यांक बरें करा, शिरापतल्यांक आशिर्वाद दिया, निंदा करतल्यां पासत तुमी मागा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या भावान आनी भयणीनो, आमचो कोण मोग करता तांचो मात्र आमी मोग करता जाल्यार आमी देवाची भुरगीं न्हय. कोण आमचो मोग करता तांचो मात्र आमी मोग करता जाल्यार आमी देवाची भुरगीं न्हय. लुकाचो एवांजेल 6 32 34 वोळ. गॉस्पेल ऑफ सेंट लूक चॅप्टर 6 वर्स 32 to 34. कोण आमचो मोग करता, कोण आमकां बरें करता, कोण आमकां सलाम करता, कोण आमकां तांच्या कार्यांक आपयता, कोण आमकां बऱ्या कार्यांक कितें आमकां हाण दिता, इनामान दिता, तांचो मात्र आमी मोग करता. तांकां मात्र आमी कितें व्हरून दिता, तांकां मात्र आमकां आमच्या कार्याक आपयता. अशें आमी करता जाल्यार आमी देवाची भुरगीं न्हय. ऐका जेजूचीं उतरां. लुकाचो एवांजेल 6 32 वोळ. तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करचो जाल्यार, तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करचो जाल्यार तांतू तुमकां कितें पूण मेळत. तुमकां कितें पूण मेळत तांतू. पातकी आपणाचो मोग करतल्यांचो मोग करतात न्हय. पातकी आपणाचो मोग करतल्यांचो मोग करतात न्हय. तुमकां बरें करतल्यांक मात्र तुमी बरें करचें जाल्यार, तुमकां बरें करतल्यांक मात तुमी बरें करचें. तांतू तुमकां तुमकां आदार दितल्यांक मात तुमी गरजांक आदार दिवचो. तुमकां कोण सलाम करता, तुमचे लागीं कोण बरें उलयता तांचे लागीं मात तुमी सलाम करचें. तांचे लागीं तांकां मात तुमी आदार दिवचो जाल्यार तांतू तुमकां कितें पूण मेळत. तुमकां कितें पूण मेळत म्हणटा जेजू. पातकी तशें करतात न्हय. पातकी ह्या संवसाराचे मनीस, ह्या संवसाराच्या गुलामपणांत आसले ते मनीस अशेंच करतात न्हय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या भावान आनी भयणीनो, जर तर आमी देवाची भुरगीं जायचे जाल्यार, सर्वेस्पराची भुरगीं आमी जायचे जाल्यार, देवान विंचून काडलेली पर्ज आमी जावन बदला जाय जाल्यार कितें करीचे आनी कशें आसा जाय म्हण जेजू सांगता. मातेवाचो एवांजेल 5 40 आणि 5 वोळ. गॉस्पेल ऑफ सेंट मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 44 and 45. गॉस्पेल ऑफ सेंट मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 44 and 45. पूण हांव तुमकां सांगता, पूण जेजू आमकां सांगता, तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा, दुस्मानाचो मोग करा, आनी तुमकां दग दितल्यां पासत मागा. तुमकां दग दितल्यां पासत मागा. तुमकां अन्याय करतल्यां पासत मागा. तुमची निंदा करतल्यां पासत मागा. तुमचें नांव पाड केल्ल्यां पासत मागा. तुमकां कितेंय वायट केलां, कितेंय घात केला, अन्याय केला, दुख येयलां तांच्या पासत मागा. मुखार सुनायका. अशें तुमी तुमच्या सर्गींच्या बापाची भुरगीं जातल्यार, अशें तुमी म्हज्या भावनांनी म्हणून अशें केल्ल्या वेळार मात्र हांव आनी तुमी सर्गींच्या बापाची भुरगीं जातल्या. कित्याक तो आपलो सूर्य, पळया सर्वेस्पर देव आपलो सूर्य जशें बऱ्यांचेर तशें खोट्यांचेर उदेसो करता. प्रेज द लॉर्ड. मुखार ऐका. आनी जशें भाग्यवंतांचेर तशें पातक्यांचेर पावस वत्ता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ಗಾಳಿಯನ್ನು, ನೀರನ್ನು, ಮಳೆಯನ್ನು ಒಳ್ಳೆಯವರಿಗೂ ಕೆಟ್ಟವರಿಗೂ, ಭಾಗ್ಯವಂತರಿಗೂ ಪಾಪಿಗಳಿಗೂ ಸಮಾನವಾಗಿ ಕೊಡುವ ದೇವರು. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आणि आमी ताची भुरगीं जाल्यार आमी
आमकां बरें करतलें आसो आनी आमकां वायट करतलें आसो, आमची निंदा करतलें आसो, आमकां होगोळटलें आसो, आमकां नश्ट करतलें आसो, आमकां फायदो करतलें आसो, दोगांयचो आमी मोग करूंक आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या भावांनी भयणीनो, कितें जाता राग दवरल्यार, हगें दवरल्यार कितें जाता? आयका, कितें जाता राग दवरल्यार, हगें दवरल्यार? हर एक आयताराचे आमी मिसाक वेता, वय की नाही गी? हर एक आयताराचे मिसाक येता आनी थोडी जण दिसपडटा मिसाक येतात. हर एक दीस सकाळींच्या 6:30 वरांच्या मिसाक आनी थोडे कडेन 7:30 वरांचे मीस दिसपडट्या मिसाक येतात. पवित्र उंड्या रुपार जेजूक सेवंक नाही गी? पवित्र एवकरिस्ताच्या बलिदाना मार्फत मेळची ती जेजूची कृपा, देवाचो संतोष, समाधानी सक्कट जोडूंक आनी तो दीस देवाच्या आशिर्वादान आरंभ करचे खातीर दिसपडते मिसाक वेतात. दिसपडते मिसाक वचना जाल्यार खंडीत जावन आयताराच्या फुडें आमी मिसाक वेता. ते खंडीत कितें जाता? राग, द्वेष, हगें, क्रोध, जिद्द ह्यो सकट नश्ट्यो वस्तू दवरून मिसांत वांटेले घेतल्यार कितें जाता? पयलीं आमी जाणा जावया म्हज्या भावांनी आनी भयणीनो, मीस म्हळ्यार कितें? आनी मिसांत वांटो घे जाय जाल्यार हांवें आनी तुमी कशें आसूंक जाय? म्हजें आनी तुमचें काळीज कशें आसूंक जाय? म्हजो आनी तुमचो आत्मो कसो आसूंक जाय? हें आमी पयलीं जाणा जावया. सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र 11 अवस्वर 23 तावन 26 बोळ. St. Paul's first letter to Corinthians, chapter 11, verse 23 to 26. St. Paul's first letter to Corinthians, chapter 11, verse 23 to 26. मीस म्हळ्यार कितें म्हणलें बोवा पुरब्यान आमकां जाणा जाता. सांत पावलाच्या उतरा मार्फत आयका. जें कितें सोम्या लागचें हांवें घेतलां, सांत पावल म्हणटा जें कितें सोम्या लागचें हांवें घेतलां, तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. म्हणजे सोम्या जेजून तो पराधीन जालो ते राती, तो पराधीन जालो त्या राती, उंडो घेतलो, देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो आनी म्हळें ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. मुखार आयका. हे म्हज्या उगडासाक करा. मुखार आयका. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें ही काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो सल्लो. जितले पावटी तुमी ती पियेतात तितले पावटी ते म्हज्या उगडासाक करात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हेच जावन आसा म्हज्या भावान आनी भयणीनो मिसाचें बलिदान. कालवार दोंगरार जेजून अर्पिल्लें तें मिसाचें बलिदान, ताच्या कुडी रक्ताचें बलिदान, तेंच आमी समोर आमचें जावन आसा मिसा वेळार. ಪವಿತ್ರ ಬಲಿಪೂಜೆ ಕಲ್ವಾರಿ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಯೇಸು ಅರ್ಪಿಸಿದ ಬಲಿ ಅರ್ಪಣೆಯ ಸ್ಮರಣೆ. कालवार दोंगरार ताणें भेटयल्ल्या त्या बलिदानाचो उगडास आमी थंयसर काडटा. ताणें कितें केलें? आपणाची कूड आनी रगत, निमान थेंबो पर्यंत रगत आमचे पासत पातकी मनशा कुळा पासत ताणें बरायलें. सैमान तो देव तरी त्या समाज संपणाक लबदून रावनासतना मनशाचें रूप घेवन, गुलामाचें रूप घेवन मरणापर्यंत, कुर्साच्या मरणापर्यंत म्हज्या आनी तुमच्या तशेंच समेस्त मनशाच्या पातक्या पासत बाचावे पासत ताणें भेटयल्लें तें बलिदान. तेंच बलिदान मिसा वेळार आमी आमच्या देव मंदिरांत समोर आमता. असो उडास आमी काडटा. आणि त्या बलिदानात म्हज्या भावान आनी भयणीनो, जर तर हांव जावं दी तुमी जावं दी फावो नासतना राग दवरन, द्वेष दवरन, हगें दवरन
शिकयता बुद्ध दाखयता शती पळयता एक हात म्हाका एक दीस येतलो अवकाश सोदून आसा तुका पळोवंक तुका वाटता वकात अशें चिंतून देव मंदिरांत वचून बसले हांव मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन आसा हांव असले अपवित्र काळी जखमोग घेवन ना फावो जाल्ली कूड घेवन ना फावो जाल्ले मान घेवन ना फावो जाल्ले कोशर्त घेवन जर तर पवित्र अवकाशाच्या बलिदानांत वांटो घेवन आसा हांव कितें जाता म्हूण ऐका सांजो सोवांजेल 13 अवस्वर 26 आनी 27 वळू कुंभारा वेळार आमी कितें करता लायनीर येता याजक क्रिस्ताची कूड म्हणून आमकां पवित्र उंडो दिता वयमू आनी आमी कितें म्हणटा आमेन न्ही गे आनी तोंडान काण घेता बुळक कण सेवता न्ही गे जालें मीस तें जाल्यार उपरांत आमकां उडास मासाचो मीस जालें आनी मासाचो उडास न्ही गे पूण थंयसर कितें जालें म्हूण ऐका ना फावो जावन राग दवरून हगें दवरून द्वेश दवरून शिकयता बुद्ध पळयता म्हूण एक हात दाखयता म्हजी छाती एक दीस येतलो म्हाका असलें चिन्नां दवरून क्रोधाची हग्याची द्वेशाची चिन्नां दवरून येवन कुंभार काण गेलो आनी तो गिळ्ळो कितें जाता म्हूण ऐका सांजो सोवांजेल 13 अवस्वर 26 आनी 27 वळो Gospel of St. John chapter 13 verse 26 and 27 जाका हांव उंड्याचो कुडको बुडोवन दिता तोच तो म्हणून जेजून एक उंड्याचो कुडको बुडयलो जेजून कालसेंत उंड्याचो कुडको बुडयलो आनी सिमांव इस्कारियोताच्या पुता जुदासाक दिलो आनी सिमांव इस्कारियोताच्या पुता जुदासाक दिलो तो उंड्याचो कुडको ताणें केल्या उपरांत आमी कशें सेवता तशेंच ताणें घेतलो आनी सेवलो बुळक करून सेवलो तो सेवल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो ताचे भितर सैतान रिगतच तो खंय भायसन गेलो सैतानाची कामां करूंक भायसन गेलो आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा भावने बेणीनो थवळ रात जाल्ली म्हळ्यार सूर्य अस्तमलो आनी रात जाली म्हणून अर्थ नाही भावने बेणीनो जुदासाच्या जिणेंत रात आयली जुदासाच्या जिणेंत काळोख आयलो जुदासा आसलो उजवाड नपयस जालो सैतानाची पदवी ताचेर आयली ताच्या स्वाधीन सैतानाच्या स्वाधीन तो जालो तो उंड्याचो कुडको ताणें सेवतस सैतान ताचे थंय प्रवेश जालो हेच घडटा म्हाका आनी तुमकां जर तर राग द्वेश हगे शिकयता दाखयता शाती म्हाका येता वेळ त्या दिसा पळयता तुका म्हूण चिंतून मोतीन दवरून काळजान दवरून क्रोध जिद्द कुंभार सेवंक येता लायनीर रावन हातपाय भिजोवन तरणाटे फाटल्यान आसतात घंटेच्या तोरी कडेन बाला नामाला पोयया अशें म्हणून येतात ना फावो जावन कोण पवित्र अवकाश सेवता सगळ्या मनशा कुळा खातीर आपणाची खूड आनी रगत अर्पिल्लो जेजू क्रिस्त उंड्या रुपार आमच्या काळजांत येवंक अतिरेक्त आसतना जर तर हांव आनी तुमी ना फावो जावन फावो नासतना नितळ कूड नितळ अंतस्करण नितळ मन नितळ काळीज नासतना राग द्वेश हगेन दवरून तो उंड्याचो कुडको आमी सेवता सैतान थंयसर आमचे थंय प्रवेश जाता बरो अवकाश सोदून रावता तो आमचे थंय प्रवेश जावंक बरो अवकाश सोदून रावता आतां आयलो
फावो नासतना आयला, राग दवरला, हगेन दवरला, द्वेष दवरला, मोसोर दवरला, शिकयता बूत, दाखयता छाती, येतलो म्हाका एक वेळ म्हूण सांगून आयला आतां कुंभार काणयोक. हो फावो नासतना आयला, आतां बरो अवकाश म्हाका हाचे भितर प्रवेश जावं म्हूण रेडी रावता. उंड्याचो कुडको गिळटा आसतना दाव्या कुशीत हांव तो भितर रिगता. देखून सांग पावल सांगता कितें जाता म्हणून फावो नासतना. जर तर पवित्र उंडो जेजूची कूड कोण सेवता कितें जाता फावो नासतना सेवल्यार म्हणून सांगता सांग पावलान कोरिंथीकारांक बरयल्लें पयलें पत्र 11 अवस्वर 27-29 बोल. St. Paul's first letter to Corinthians, chapter 11, verse 27 to 29. St. Paul's first letter to Corinthians, chapter 11, verse 27 to 29. देखून जो कोण फावो नासतना हो उंडो खाता वा सोम्याचे कालसिंतले पियेता तो सोम्याचे कुडी आनी रक्ता विरोध गुन्यांवकार जाता. परत एक गुन्यांव कुडसिलो हांवें आनी तुमी खोटेपणान जियोन राग दवरन, द्वेष दवरन, हगें दवरन, शिकेता बूत म्हणले चिन्नां दवरन, म्हाका येतलो वेल म्हणून मतीन दवरन उंड्याचो कुडको सेवल्यार क्रिस्ताच्या कुडी आनी रक्ता विरोध हांव आनी तुमी गुन्यांवकार जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. एक गुन्यांव सडीत आदारलो कोणा विरोध? क्रिस्ताच्या कुडी आनी रक्ता विरोध. पाप गतनातली कूड, पाप गतनातले रगत मनशा कुळा खातीर वरायलें तें त्या कुडी आनी रक्ता विरोध जाता हांव आनी तुमी गुन्यांवकार. मुखार ऐका कितें जाता फावो नासतना उंडो सेवल्यार सोम्याच्या कालसीन ते पियेल्यार म्हणून ऐका मुखल्या वळींत. ह्या पसत हर एकलो पहिले आपली जडती करून दी आनी उपरांत हो उंडो खाऊं दी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. परत वाच बहिणी 27 बोलतो परत वाच. देखून जो कोण फावो नासतना हो उंडो खाता वा सोम्याचे कालसिंतले पियेता तो सोम्याच्या कुडी आनी रक्ता विरोध गुन्यांवकार जाता. ह्या पसत हर एकलो पहिले आपली जडती करूं आनी उपरांत हो उंडो खाऊं आनी हे कालसिंतले पियेव. कित्याक जो कोण ही कूड कितें म्हूण समजन आसतना ती कूड तो उंडो तो पवित्र प्रसाद कितें म्हूण समजन आसतना खाता आनी पियेता आनी कालसिंतले पियेता तो आपलीच ख्यास्त खाता आनी पियेता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जो कोण ती कूड आनी रगत तो उंडो आनी वायन कितें म्हूण समजन आसतना नितळ काळजान येनासतना निर्मळ मनान येनासतना बऱ्या चिंतनान येनासतना राग हगे द्वेष क्रोध दवरन जिद्द दवरन फारीकपणाची चिन्हां दवरन हेरांचेर मनस्ताप दवरन येवन तो उंडो सेवता आनी त्या कालसिंतले पियेता. तो आपणाचीच क्यास्त मागून घेता. चिंतून पळया म्हज्या भावनांनी भयणीनो, हांवें आनी तुमी कितले फावटी जेजूचो उंडो जेजूचे मांस आनी रगत म्हूण चिंतून आमचीच क्यास्त केल्या आनी सेवल्या. कितले फावटी. आठ वर्सांचेर कुंभार मेळ्ळा आमकां हरगेकल्यांक. त्या दिसांतून आयच्या ह्या दिसा पर्यंत कितले फावटी फावो नासतना उंडो सेवला. कालसिन तें पियेलें आमी म्हणटा हांव सद्दां मिसा घेता, हांव एकच एक मिसा सोडिना. मरणाची मिसा
हप्त्याची मिसां, म्हयन्याची मिसां, वर्साची मिसां ही सोडिना. म्हणून हांव गे अशें उलयना हांव गे वडपण. पूण केल्लें कितें वचून, गिडिल्लें कितें, सेविल्लें कितें, आमची क्यास्त. आमी धांवतावन हेंगी रेतीर मंदिराक त्या पुणशेतांक म्हजी पिडा गोंड जायना फादर, आंगवण घाली. त्या रेतीर मंदिराक दान दिलें, त्या पुणशेताक दान दिलें. म्हणून हांव गी आमची पिडा गोंड जायना, आमचे समस्या परिहार जायनात, आमचे कश्ट पयस वचनात, आमची दुबळीकाय निवारून वचना. केदाला पळयल्यार आमकां पिडा. म्हणून हांव गी कितें कारण म्हूण आयका. थंयच सांत पावल सांगता, मुखारसून आयका. देखूनच तुमचे मदें जायते जण अस्कत आनी पिडेस्त जाल्यात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सांत पावलान कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें पत्र 11:28 वोल्तान वास. ह्या पासत हर एकलो पयली आपली जडती करून दी आनी उपरांत तो उंडो खावं दी आनी हे कालसिंतले पियोवन दी. कित्याक जो कोण ही कूड कितें म्हूण समजन आसतना ती कूड तो उंडो कितें म्हूण समजन आसतना खाता ना फावो जाल्ल्या स्थितीर खाता आनी पियेता. तो आपलीच ख्यास्त खाता आनी पियेता. देखूनच तुमचे मोदें जायते जण अस्कत आनी पिडेस्त जाल्यात आनी हेर सबार मरण पावल्यात. आतां कळ्ळें गी आमची पिडा कित्याक गूण जायना. आमी कितें अस्कत जिवान बोळना कित्याक. मागण्या वेळार उबें रावंक जायना. मिसा वेळार उबें रावंक जायना. सुती करतानाय उबें रावंक जायना. आराधना वेळार दिंबी घालूंक जायना. आमी अस्कत कित्याक सांत पावल सांगता फावो नासतना जेजूची कूड सेवल्यार मनीस अस्कत जाता. हालेलुया, हालेलुया. सो कोण फावो नासतना आपल्या काळजांत राग द्वेष हगे मोसोर जिद्द क्रोध मनस्ताप दवरून पवित्र उंडो सेवता, सोम्याच्या कालसिंतले पियेता, तो आपणाची क्यास्त मागून घेता आनी तो जाता अस्कत. तो जाता पिडेस्त. आनी सांत पावल म्हणटा हे वरवीं अशें केल्ल्या वरवीं सोम्याची कूड ना फावो जाल्ल्या काळजान सेविल्ल्या वरवीं आज जायते जण मरण पावल्यात. पिडा गूण जावना. सदां मिसा गेल्यारय पिडा गूण जावना. आंगवण्यो गेल्यारय पिडा गूण जावना. रेतिऱ्यो केल्यारय पिडा गूण जावना. कितले मागणे केल्यारय पिडा गूण जावना. कारण कितें मागणे केलां पिडा गूण जावन, रेतिरे गेल्यात पिडा गूण जावन, आंगवण्यो गेल्यात पिडा गूण जावन. पूण ताचें सांगत आस वयर वयर क्यास्त केल्या, वयर वयर क्यास्त पियेल्या. कशी गूण जावची. You are sick, you are weak, and many of you are already dead. जेजूची कूड फावो नासतना सेवल्या वरवीं थोडी जाणां मरण पावून पोंदान देवल्यांत आनी थोडी जिवन आसतनाच मरून गेल्यांत. तोंडार संतोष ना, काळजांत संतोष ना, समाधान ना, देवाची कृपा ना, देवाचो उजवाड ना, देवाची सलावळ ना, देवाचो मोग ना. चालत्या भाशेन आमी म्हणटा तो एक मुनीस पळय सायब, ताका मनशांचेर रूच ना. थोड्या मनशांच्या घरा गेल्यार बागेल उक्त समेत करिना, जाणेल्यांत उलयतात. तांकां मनशांची सलावळ नाका. तांच्या घरा कोणी येवन नाका. कोणा लागीं उलोवंक तांकां खुशी ना. कित्याक जीवन आसतनाच ती मरून गेल्यात.
जिवंत असतानाच मनीस मरून वेता सबार कारणांत, पूण हे एक महत्वाचें कारण, क्रिस्ताची कूड फावून आसतना सेवल्यार मनीस जिवंत असतानाच मरता. देखूनच जेजू म्हणालो, जर तर तूं वेदी मुखार वेत आसतना, तुजी काणीक व्हरून वेदी मुखार वेत आसतना, जर तर तुज्या भावाक तुजेर कांय आसा, मनस्ताप आसा, राग आसा, द्वेष आसा, तो तुजे लागीं उलयना, तो तुजे लागीं सलावळ दवरिना, तो तुज्या घरा येना, ताच्या कार्यांक तुका आपयना, अशें म्हणून तुका उडास येत जाल्यार तूं पयलें वच आनी ताच्या लागीं राजी जा, उपरांत ये आनी तुजें अर्पण भेटय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मातेव सुवांजेल 5 अवस्वर 23 आनी 24 ओळ. Gospel of Saint Matthew, chapter 5, verse 23 and 24. Gospel of Saint Matthew, chapter 5, verse 23 and 24. देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणीक भेटोंक वेत आसतना, जर तुज्या भावाक तुजे विरोध पळया म्हज्या भावांनी भयणींनो, सारकें आमी समजून घेवचें. तूं का तुज्या भावा विरोध न्ही, तुज्या भावाक तुजे विरोध. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तू का तुज्या भावा विरोध काय मनस्ताप आसा, तवळी तुवें वचून राजी जायचें. आणि जर तर तू का तुज्या भावा विरोध काय ना, तू त्या लागीं बऱ्यान आसाय, तू ताका कितें आळे सलाम करताय, तू ताच्या लागीं उलयताय, पूण तसू तुज्या लागीं उलयना, तसू तुका सलाम मारिना, असल्या स्थितीर तूं आसाय जाल्यार तुवें वचाचें आनी ताच्या लागीं राजी जायचें. ऐका, जर तुज्या भावाक तुजे विरोध काय आसा म्हण तुका उगडास येत तर ती तुजी काणीक थंयच वेदी मुखार सोड. पयलें वच आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा, तुज्या भावा लागीं राजी जा. उपरांत पाटी येवन तुजी काणीक भेटय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जर तर म्हज्या भावान आनी भयणींनो, म्हजो भाव म्हज्या रागार आसा, तो म्हज्या लागीं उलयना, तो म्हज्या लागीं संबंध दवरिना, तो म्हज्या लागीं सलावळ दवरिना, तो म्हाका सलाम करिना, अशें म्हूण सांगून हांव ताच्या लागीं राजी जानासतना रावण जाल्यार जेजू म्हणटा, तुजें अर्पण, तुजें बलिदान स्विकार जायना. तुवें वचचें आनी ताच्या लागीं रिलीज काणी येवन येयचें. रिलीज. ताणें तुका धरला, खंय येताय बलिदान भेटोवंक, खंय येताय काणीक दिवंक. ओटले काणीक व्हरून बैसरलाय की इगर्जेक, रेतीर मंदिराक. ओटल्यान दान काणून बैसरलाय की रेतीर मंदिराक, या पुणशताक, या त्या फिरगजेक, या इगर्जेक बैसरलाय की. खंय येताय, धरला ताणें तुका. ताच्या लागीं वचून रिलीज काणी घेवन येवंक आसा. रिलीज. जेजून सांगले मातेव सुवांजेल 18 अवस्वर 18 ओळ, जें कितें संवसारी तुमी बांदून धरतल्यात, सर्गींत तुमी तें बांदून आसतलें. तें कितें संवसारी तुमी सोडयतल्यात, सर्गीं तें सोडयलेलें आसतलें. ऐका, मातेव सुवांजेल 18 अवस्वर 18 ओळ. देखून सतत हांव तुमकां सांगता, जें कितें संवसारी तुमी बांदतात, जें कितें संवसारी तुमचो संबंध तुमी बांदून दवरतात, तुमच्या आनी तुमच्या पेल्या मदें पागार दवरतात, दोरो दवरतात, वणत दवरतात, तें सर्गीं बांदून आसतलें. सर्गींत हांव तुमकां येवची कृपाय बंद जावन आसतली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आणि जे केन्ना तुमी तुमच्या पेल्या मदें दंपून दवरलो संबंध, तो उबारलो पागोर, तो दोरो तुमी कसलोन घालतात आनी ताच्या लागीं संबंध जोडतात, तवळ सर्गींत हांव मेळची कृपा तुमकां परत लाभतली. ऐका. आणि जें कितें संवसारी तुमी सोडयतात, जें कितें संवसारी तो बांदून दवरलो संबंध तुमी सोडयतात, तें सर्गीं सोडोन आसतलें. तवळ सर्गींची कृपाय तुमकां मेळोवंक आराम जातली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखूनच जेजू सांगता, वेदी मुखार काणीक भेटोवंक येता आसतना ती काणीक देवाक स्विकार जाय जाल्यार पयलें वच, बांदून दवरलो संबंध मेकळो कर. तुज्या भावा लागीं तुवें संबंध बांदून दवरलाय, तुज्या भयणी लागीं तुवें संबंध बंद करून दवरलाय, तो पयलें सुडय, तो मेकळो कर, ताच्या लागीं रिलीज काण घे, उपरांत हे काणीक भेटय, देवाक ती मानवतली, ती स्विकार जातली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तो उलयना, देखून हांव उलयना.
तो म्हाका पळयना आयकून हांवें ताका पळयना. केन्ना असलें चिंता आमचे थंय येता, थंय जावन मुखले हंत जावन राग आमचे मदें उपजाता. एका मनशाचेर रागार रावचें आनी कुणी करची एकच म्हणटा जेसू. आमी चिंता आमी कोणी कुणीगार न्ही, आमी कोणाची खून करू ना, आमी कोणाकी जिवेशी मारूं ना म्हणून आमी चिंता. पूण केन्ना आमच्या भावाचेर आमी रागार रावता, केन्ना आमचो संबंध आमी मोडून रावता. मुजे आनी ताचे मदें केन्ना म्हजो संबंध हांव धांपून दवरता. मुजे आनी ताच्या संबंधा मदें केन्ना हांव एक दोरो पागोर या वणत या वय रचून दवरता. खून खून म्हणटा जेसू. आतां आमी चिंतून पळय आमचे मदें आमी कितलीं जाणां आसा कुणीगार, कितलीं जाणां आसा आमी हांगा कुणीगार. मातेव समाजे 5वा वर्सवर 21वी आनी 22वी बोल. सेंट मॅथ्यू Gospel chapter 5 verse 21 and 22. Gospel of Saint Matthew chapter 5 verse 21 and 22. आमच्या पूर्वजांक सांगलें तुम्ही ऐकला, पूर्वजांक सांगलें तुम्ही ऐकला, जिवेशी मारी नाका, जिवेशी मारी नाका. जो कोण जिवेशी मारता, जो कोण जिवेशी मारता, ताका नीती सभेचे जडतेक उबो करी जाय, ताका नीती सभेच्या जडतेक उबो करी जाय. पूण हांव तुमकां सांगता, जेजू आमकां सांगता, जो कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता, जो कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता, ताका नीती सभे मुखार हाडी जाय, ताका नीती सभे उजीर हाडी जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. कुडीचो जीव काडटल्या मनशाक नीती सभे हुजीर हाडी जाय. आपल्या भावाचेर रागार रावतल्या मनशाक नीती सभे हुजीर हाडी जाय. कारण कितें? रागार रावचें आनी जिवेशी मारचें एकच पाताक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. जर तर हांवें म्हज्या भावाचो संबंध, म्हज्या आनी म्हज्या भावा मदलो संबंध मोडून दवरला, मदें पागोर दवरला, वणत दवरल्या, वय उपजायल्या, हांव जालां ताचो खुनीगार. कित्याक म्हज्या वांट्याक तो मनीस मेला, ताका हांव पळयना, ताच्या घरा वचना, ताच्या लागीं उलयना. म्हज्या वांट्याक तो मनीस मेला. कोणें खून केल्या? हांवेंच खून केल्या. ताच्या लागीं रागार रावच्या मरिफात हांवेंच ताची खून केल्या. देखूनच जेजू म्हणालो, जिवेशी मारलेल्या मनशाक कशे नीती सभे उजीर हाडटात गी, तशेंच कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता ताकाय नीती सभे हुजीर हाडूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सांजू हांव आपल्या पयल्या पत्रांत सांगता म्हज्या भावांनी आनी भयणीनो, सांजू हांवचें पयलें पत्र 3रो वर्सवर 15वी ओळ ऐका. कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता तो खुनीगार, मर्डरर, खोलेगार. आपल्या भावाचेर कोण रागार रावता, कोण आपल्या भावा लागीं उलयना, कोण आपल्या भावा लागीं संबंध मोडून दवरता, कोण आपल्या शेजाऱ्या मदें, आपल्याच इश्टा मदें, आपल्याच भावा भयणी मदें, आपल्याच आवय बापाय मदें, सैऱ्या दैऱ्या मदें, कुटुंबा संबंध्या मदें, या खंयच्याय व्यक्ती मदें संबंध मोडून दवरला तो खुनीगार. ऐका सांजोवांचें पयलें पत्र 3रो वर्सवर 15वी ओळ. सांजोवांचें पयलें पत्र 3रो वर्सवर 15वी ओळ. 1 John chapter 3 verse 15. आपल्या भावाचो द्वेष करता तो, आपल्या भावाचो द्वेष करता, राग दवरता, क्रोध दवरता, हगे दवरता तो हर एकलो खुनीगारच सई, खुनीगारच सई. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मुखारसून ऐका. खंयच्याय खुनीगारांतय, खंयच्याय खुनीगारांतय सासनीक जिवीत ना सासनीक जिवीत ना म्हणून तुम्ही जाणात. तुम्ही जाणात. जाणा जायना जाल्यार आज जाणा जाया. म्हज्या भावाचेर हांव रागार रावला, म्हाका सासनीक जिवीत ना. हांव एक शिकोणदार जावंक पुरो, देवाच्या आत्म्याच्यान देणें म्हाका आसा जावंक पुरो, सुवार्थ परगट करता जावंक पुरो, सतानितीन जियेता जावंक पुरो. जर तर म्हज्या भावा लागीं हांव रागार आसा, म्हाका सासनीक जिवीत ना, कोणायकी ना. कित्याक हांव जाता एक खुनीगार. कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता तो जाता एक खुनीगार.
देखून सबारपोटी म्हज्या भावान आनी भयणीनो आमी मागता आमच्या मागले मेळना फादर आमी तितलें मागलें आमी रेती केल्यो फादर सबारपोटी आमी ते पुणशेता गेल्या त्या पाद्र्यापा करना माथ्यार हात दवरून मागयलें या ब्रदरा करना मागयलें थंय हांगा सकट मागूंक सांगलें आमची पिडा गुण जायना आमचे कश्ट परिहार जायनात आमची दुबळीकाय आमचे जावन पयस वचना आमची सलवणी आमचे जावन पयस वचना आमचेर वयर अवघडां येतात आनुवारां आमकां आमचेर येतात कश्ट आमचे जावन उणें जायना फादर म्हणून हांव आमी कारण कितें म्हज्या भावान आनी भयणीनो हालेलुया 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 म्हण हात उबारून आमी सुजी करता न्ही देव म्हणटा तुज्या हातांक रगत आसा ನಿನ್ನ ಕೈಗಳು ರಕ್ತ ಸಿಕ್ತವಾಗಿವೆ देव ऐका ना ती स्तुती ऐका इजाया प्रवादाचो ग्रंथ पहिलो अवस्वर 15वी बोळो बुक ऑफ आयझाया चॅप्टर 1 वर्स 15 बुक ऑफ आयझाया चॅप्टर 1 वर्स 15 तुम्ही तुमचे हात विस्तारून धरतात तेन्ना तुम्ही तुमचे हात विस्तारून धरतात न्ही स्तुती करूंक हालेलुया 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 अर्गांचे सोगलाप जेजू महिमा जेजू स्तुती जेजू म्हणून तवळ कितें जाता ऐका हांव मुझे दोळे दमता देव म्हणटा हांव मुझे दोळे दमता जायती प्रार्थना तुम्ही केल्या रे कितली प्रार्थना तुम्ही केल्या रे कितली नोवेना धरल्या रे कितले विनवण्यो केल्या रे कितले रेतिऱ्यो केल्या रे कितले तुम्ही पुणशेतांची भेट केल्या रे हांव तुमकां कान दिवचो ना हांव तुमकां कानच दिना तुमचे पयशे दंड वेस्ट गेले डब्यांत तुमचे हात रक्तान भरल्यात कितें कारण कितें हांव तुमचे मागणी आयकना कितें तुम्ही मागले हांव दिना तुमचे हात रक्तान बुडल्यात म्हणटा सरस्पर देव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कसले रगत लागला आमच्या हातांक आमच्या पेऱ्याक जिवेशी मारले रगत ताचे खून केल्ले रगत तिकून आमच्या हातांक रगत जाला आनी ते रक्ताळे हात काडून सोम्याची स्तुती आमी केल्यार देव म्हणटा तुमचे मागणी हांव आयकना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 देवामध्ये आणि आमच्या मध्ये संबंध तुटला कित्याक म्हज्या आनी म्हज्या पेल्यामध्ये आसलो संबंध हांवें मोडून दवरला म्हज्या आनी म्हज्या इश्टामध्ये आसलो संबंध म्हज्या आनी म्हज्या आवय बापायमध्ये आसलो संबंध म्हज्या आनी म्हज्या पत्नी मध्ये आसलो संबंध म्हज्या आनी म्हज्या शेजाऱ्यामध्ये आसलो संबंध केन्ना हांव मोडून दवरता धांपून दवरता अडकळ दवरता तवळ म्हज्या आनी देवा मदें आसलो संबंध बंद जावन आसता बेसांव मेळना मागण्याक जाप मेळना कितलेंय मागल्यार देवाची कृपा मेळना आमी हातीन धरलें काम सगळें व्यर्थ आमची प्रयत्न सकट निर्फळ आमी चिंताव आमी मागण्याक वयची मनशां आमी रेतीर करची मनशां आमी आराधनाक वेता आमी मिसा वेता देवाचें उतर आयकता आमी उजवाडान जियेता म्हण आमी चिंता आपण उजवाडान आसा म्हण चिंतून आपल्या पेल्याचो कोण द्वेश करता तो आनीक काळो कांदस आसा म्हणटा देवाचें उतर हांव उजवाडान आसा हांव रेतीरेक येता हांव देवाचें उतर आयकता हांव सतरान यत्न्यान मागोवंक शिकला पवित्र आत्म्याचें देणें म्हाका आसा अशें म्हूण सांगून जर तर हांव म्हज्या पेल्याचेर रागार रावन जाल्यार ताच्यान म्हज्या मदलो संबंध हांव बंद करून दवरीन जाल्यार हांव आनीक काळो कांदस आसा म्हणटा देवाचें उतर सांजवांचें पयलें पत्र दुसरो अवस्वर 9 तावन 11 बोळ ऐका 1 John chapter 2 verse 9 to 11 book of 1 John chapter 2 verse 9 to 11 जो कोण आपूण उजवाडांत आसा म्हणून हांव उजवाडांत आसा आपल्या भावाक द्वेशिता अशें म्हणून आपल्या भावाक द्वेशिता तो आनीकी काळोखांत आसा आनीकी काळोखाच्या बुयारांत आसपोन आसा पूण
आपल्या भावाचो मोग करता तो केन्ना हांव म्हज्या भावाक बोक्षिता, ताचे लागीं वचून राजी जाता, ताचे लागीं मोडिल्लो संबंद हांव परत रुपीत करता, तो तवळ उजवाडांत रावता, तवळ हांव उजवाडाक येता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जर तर हांव म्हणटा हांव मागणें करता, रेतीरेक येता, इकडचांची भेट करता, आनीक सतन आत्म्यान मागता, देवाच्या आत्म्याचें देणें म्हाका आसा अशें म्हूण सांगून म्हज्या पेल्या आसा हांव द्वेश करता, ताचे लागीं उलोवणें सण रावता, ताचे तोंड पळयना, ताचे लागीं संबंद दवरना, जाल्यार देवाचे उतार सांगता भावान आनी भयणीनो, हांव आनीक काळो कांदस आसा. हांव चिंता हांव उजवाडां आसा, म्हाका सकट कळीत जाला, सकट म्हाका उगडापें जाला, सर्गींची स्वता उगडापी जाल्यात, मिस्तर कळीत जाल्यात, देवाच्या उतराचो अर्थ म्हाका कळीत जाला म्हूण हांव चिंता हांव उजवाडां आसा म्हणून. देवाचे उतार सांगता तूं आनीक काळो कांदस आसा. तुजें तें उजवाड ना, पूण केन्ना म्हज्या आनी म्हज्या भावा मदलो संबंद हांव परत रुपीत करता, तो वेळ हांव उजवाडाक येता, तो वेळ म्हाका मेळटा खरो उजवाड. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या भावान आनी भयणीनो, देवान आमकां ताच्या सारक्याच जावन रचला, म्हळ्यार आमी जावन आसा ताची भुरगीं. आमी सैतानाची पिळगी न्हय. केन्ना आमी आमच्या भावाचो, आमच्या भयणीचो आमी द्वेश करता, रागार रावता, हगें दवरता, मोसोर करता, तो वेळ आमी जाता सैतानाची पिळगी. देखूनच जेजू म्हणालो मोग करा, एकामेकाचो मोग करा. हांवें तुमचो केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा. जेजून कसो आमचो मोग केलो भावान आनी भयणीनो? जेजून तोंडान मात सांगलें गी तुमचो हांव मोग करता, तुमचो हांव मोग करता म्हूण तोंडान मात सांगलें गी ना. आनी कितें केलें ताणें? आपल्या इश्टा पासत जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना म्हणल्यार जेजून जें कितें ताणें सांगलें तें ताणें करून दाखयलें. आमी पातक्यां बसत, ताका दूख येयल्ल्या बसत, ताका अन्याय केल्ल्या बसत, ताका वायट केल्ल्या बसत, पातका वरवीं ताच्या कश्टांक कारण जाल्ले आमचे बसत, कुर्सार मरून, कुर्सार उमकाळून आपलो प्राण तुडता आसतना जेजून म्हणलें उतरां कितें? बापा तांकां बक्षी. ते कितें करतात म्हूण ते नेणात. जर तर त्या जेजूची भुरगीं आमी वय जाल्यार आमी तेंचो उतार म्हणूंक फावो, कोणें आमकां दुखयलां, कोणें आमकां अन्याय केला. त्या जेजूची भुरगीं जाल्यार मात्र कोणी आमकां अन्याय केला, नश्ट केला, वायट केला, घात केला, तेंचो उतर आमी तांकां म्हणूंक फावो, बापा तांकां बक्षी, जेजू तांकां बक्षी, सोम्या तांकां बक्षी. ती कितें करतात म्हूण ती नेणात आनी आमी तांचो मोग करूंक फावो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तो वेळ आमी जेजूची भुरगीं. तेंचो सांपाव सांगता एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 4थ्या वस्वरांत 1 तावन 3 वळ. St. Paul's letter to Ephesians chapter 4 verse 1 to 3. St. Paul's letter to Ephesians chapter 4 verse 1 to 3. त्या पसत सोम्या खातीर बंदिवान जावन आसलो हांव तुमचे लेगीं हे परी प्रार्थिता, तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोवण्यांक फावो जाल्ली जावं. सदांच लान्वीक बळी आनी सोसणीक जावन चला. एकामेकाची चढुणे. कोणेय तुमकां वायट केला, कोणेय तुमकां अन्याय केला, कोणेय तुमकां घात केला, कोणेय तुमकां नश्ट केला, एकामेकाची चढुणे तुम्ही मोगान सुदर्शन वरा. मुखार सुनायका. पवित्रात्म्यान तुमकां एकवटायल्या. पवित्रात्म्यान तुमकां एकवटायल्यांत एकामेका थंय समाधानान जियोवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. मुखार ऐका. जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्याक आटापला एकच बरवसो तशेंच एकच पवित्रात्म्या वरवीं तुमी सक्कड एकच कूड जाल्यात. म्हज्या भावान आनी भयणीनो, जेजूची कूड आनी रगत आमी सेवता पवित्र एकरच्या बलिदानान, तवळ आमी जाता जेजूच्या कुडीचे मिस्तीक सांदे.
देखून एकामेकाचे सोडू नये जशें जेजून आमचे सोडू नये आमची पातकां आमचे खोटेपण आमी केल्लो अन्याय आमी केल्ले हर एक पाताक जेजून बक्षिलें तशें आमी जेजूच्या मिस्ती कुडीचे सांदे जावन आसच्या आमी एकामेकाचे सोडू नये मोगान सुदारसून बरी जाय आनी बक्षी जाय म्हणटा सान पावल एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. ओय म्हज्या भावांनी भयणीनो, राग आणि क्रोध ह्यो दोन वस्तू नश्ट्यो. पातकी मात्र ताका वेंग मारता, बरो मनीस त्या दोन संगतींक वेंग मारिना. जर तर राग क्रोध द्वेष काळजांत दवरून जर तर जेजूची कूड आनी रगत आमी सवल्या आमी जाल्या जेजूच्या कुडी रगता विरोध गुन्हे अहंकार. आणि ह्या वरवीं आमी जाल्या आज पिडेस्त आमी जाल्या वचकत आनी आमचे मदें जायतीं जाण येदोळ सुमोन पावल्यांत आनी थोडीं आमचे मदें आमी जिवन आसा तरी मरोन आसा. राग द्वेष दवरून पेल्या लागीं संबंध मोडून देवा लागीं मागणें केल्ल्या वरवीं आज आमचे मागणें सरकारान आयकोंक ना. कित्याक आमी जाल्या कुणीगार, आमच्या हातांत आसा रगत, आमचें मागणें फळादीक जायना, देवाचें बेसांव देंवोन येना, देवाची कृपा मेळना, आमी मागिल्लें आमकां मेळना, कितेंच बरेंपण आमकां जायना. जेजून जशें बक्षिलें कुर्सार तावन समेस्तांक एका सुत्रान बापा तांकां बक्षी ती कितें करतात म्हूण ती नेणात. आज तेंचो उतार आमचें जावन म्हज्या भावांनी भयणीनो. कोणेय आमकां कितें अन्याय केला जावं पुरो, घात केला जावं पुरो, बोगसूंक जायनातलें वायट केलां जावं पुरो, जेजू लागीं सकत मागया. पवित्रात्मो दिता कृपा, पवित्रात्मो दिता सकत, पवित्रात्मो दिता आदार बोगसूंक. तर त्याच पवित्रात्म्याचो आदार आनी कृपा आमी जोडून घेवया आमच्या जिणेंत. आनी कोणें आमकां वायट केला, अन्याय केला, घात केला, पाड केला, नश्ट केला, आमच्या आस्त भितर गेल्या, काळजांत तांकां बक्षया. आमी तांच्या लागीं राजी जावया. ती आमच्या लागीं राजी जायना जाल्यार देव तांकां परिवर्तन करतलो आनी ती एक दीस येवन आमच्या लागीं बोक्साने मागतली आनी ती राजी जातली. पळय एक नवें जिवीत तुमी पळोवंक पावतल्यात. नवे अनुभव तुमकां मेळटलो, देवाची कृपा तुमचे देवून येतली, देवाचें समाधान, देवाचो संतोष तुमचे देवून येतलो. ह्या संवसारांत आमी दुबळीं जावंक पुरो, पूण केन्ना देवाचें दायज म्हणजे देवाची कृपा, देवाचो संतोष, देवाचें समाधान आमकां मेळटा. तो वेळ आमी जातले निजायकी ग्रेस्त. देखून आमी जावया राजी. कोणा लागीं आमी येदोळ राजी जावंक ना, कोणा लागीं आमी रागार आसां, कोणा लागीं द्वेश दवरना आसां, तांचे लागीं. आनी सांडया क्रोध, राग, द्वेष, मनस्ताप सकड आनी जावया जेजूच्या राजाचीं भुरगीं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया.